मनान आयले. आज सुद्धा म्हाका दिसता एक बरे परफॉर्मन्स आसा. आयज सुद्धा जसराज जोशी एक सारेगमाचो फायनलिस्ट आहा, तेजे तो परफॉर्म करतलो आनी ते सुद्धा इक्वली सामके म्हणजे इतलेच सामके डॅशिंग आसतले हेजी हांव तुमकां खात्री दिता. आयच्या सालेगांव फेस्टिवल 2026 डे 2 हेच्या मदीं आमच्या मांचेर हाजीर आसा GTDCचे मॅनेजर गॅविन, आमचे दीपक नार्वेकर, मंचार उबे आशिल्ले सगळे मान्यवर, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक एक सक्सेसफूल प्रोग्राम करपाक लागून म्हाका दिसता युनायटेडली येवन सगळे आयडियाज मेळपाक जाय, फुडें व्हरपाक जाय आनी म्हाका दिसता प्रेक्षकांचो तुमचो साथ जाय. हो सगळो साथ घेवन आमी कालचो प्रोग्राम सामको चड हितून सक्सेसफूल केलेलो आसा. आयचोय आमचो जो फंक्शन आसा डे 2 होय सामको सक्सेसफूल जाताना म्हाका दिसता. हेका लागून हांव अनेकदां म्हणजे GTDCचे जे ऑफिसर्स आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक खरेंच तेंच्यांनी भरपूर काम केलां हो प्रोग्राम गिरीन घडोवन हाडपाक. आनी गिरीन असो केन्ना प्रोग्राम जावंक ना. सो हेका लागून मांचेर आशिल्ले सगळे मान्यवर जे आसा तेंचोय भरपूर म्हाका साथ लागला. सगळ्यांनी एकठांय जावन म्हाजो स्टाफ आसूं, म्हाजे सगळे कार्यकर्ते, पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत मेंबर सगळे एकठांय येवन म्हाका दिसता एक बरो प्रोग्राम आमी युनायटेडली गिरी गांवांत घडोवन हाडला. तशेंच हांव जे सत्कार मंत्री आतां आमी तांचो सत्कार केला, जे भजनी कलाकार ज्यांच्यांनी पिढयो ही आमची संस्कृती आमची परंपरा सांबाळून दवरल्या आनी ते हे काम करता आसतना म्हाका दिसता फुडले जनरेशना कडेन कशें हें दिवप हेजेरूय ते विचार करता. एक सत्कार मुर्तीन म्हाका फुडें नेऊन सांगलेलें की खरेंच म्हणजे बरो प्रोग्राम केला आनी अशे आनीक प्रोग्राम जावपाची गरज आसा, जे करून सांगला तशें संस्कृती आमची फुडल्या जनरेशना कडेन आमचे यूथ जे आसा तितून तेंचे कडेन वचपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आसा असले प्लॅटफॉर्म अदीक जेन्ना मेळटा आनी जे यूथ म्हाका दिसता आयचे हितून काल सुद्धा तेंच्यांनी जो अभंगरी पोस्ट आसा तितून सुद्धा ते इतले इन्वॉल्व जालेले. म्हाका दिसता आमची संस्कृती आमची परंपरा फुडें वता आसतना दिसता म्हाका. सो तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच उदय आनी नम्रताक हांव देव बरें करूं म्हणटा की खरेंच तेंच्यांनी बरो कालचो प्रोग्राम फुडें व्हेलो आनी आयजूय बरें तेंच्यांनी होस्ट केलेले आसा. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजे सगळे सालिगांवचे वोटर्स आसूं, म्हजे गिरी गांवचे म्हजे भाव भयणां आसूं, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमचो साथ हो आसा होच म्हाजी एनर्जी सदांच फुडें व्हरता. आनी जेन्ना तुमी व्हड संख्येन येतात तेन्ना अशें प्रोग्रामूय सक्सेसफूल घडटा आनी म्हाजें एनर्जी लेवल, म्हाजे पुराय टीम जी आसा तेंचें एनर्जी लेवल वाडटा. सो खरेंच मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे प्रेस भाव जे आसा तांकांय, भाव भयणां जी आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की खरेंच काल सुद्दां बऱ्या तरेन प्रोग्राम तेंच्यांनी कवर केलेलो आसा. आनी अनेकदां म्हणजे 2 उतरां काबार करच्या पयलीं हांव GTDCक अनेकदां म्हणजे पुराय टीम जी आसा GTDCची तेंच्यांनी भरपूर काम केलां. तांकां एकदां तुमी ताळयो मारचे आनी तेंचो जें काम केलां ताका एक सर्टिफाय तुमी करचें इतलें सांगता. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सो मच सर, थँक्यू सो मच. म्हाका दिसता की यंग भुरगे तयार आसात, आमचे ज्येष्ठ कलाकार, तांच्यांनी यंग भुरग्यां मेरेन आपलो वावर पावपाची तयारी दाखयल्या. तुमचो सांगात जाय, तुमचो फुडाकार जाय आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता की आमी मुखार सरून पावतले. थँक्यू सो मच सर. आनी सगळ्या